कितें रे शिगमो पळयता? बाबू, तुका शिगम्याची आवड आसा ते पळोवन खूप बरें दिसलें. पूण शिगम्याचे फाटलें म्हत्व तूं जाणा? बाबू, पयलींच्या तेंपार मरे शिगमो असो रस्त्यार जायनाशिल्लो, मांडार जातालो. आनी बाबू, पयलींच्या तेंपार मरे लायटी नासल्यो. मांडार येतना काळोख आसतालो म्हणून ते हातान आकाशदिवे घेवन येताले. रानांतल्यान दोंगरांतल्यान सकयल मांडार येतना पांयां पोंदा बारीक झाडां झुडपां जावं जनावर जावं कसले बारीक जीव येवं जायना म्हणून हातीन मरे ते दांडो घेताले आनी वाट करीत मांडार येताले. तुवें मारुती तर पयलाच आसतलो, सगळ्यान फुडें आसता पळय तो. हय कितें अरे, मारुती म्हणल्यार बळ, शक्ती. तो फुडें आसप म्हणल्यार मेळाचें राखण करप म्हणून तो फुडें आसता. बाबू, ते ओबदागीर आसता जाणा तूं, ओबदागीर तें पिंपळाचें पान कशें. तें मरे प्रत्येक वाड्या वयल्या देवाचें चिन्ह. बाबू, त्या हातान फुगे आसता जाणा तूं. फुगे म्हणजे कणसाचें प्रतीक. शिगमो हो फाल्गून म्हयन्यान पडटा म्हणून आमी देवा कडेन मागता की पयलें पीक बरें आयलें तेजे फुडलें पीक बरें येवं. जावं ते आंबे, पणस, मुट्टे म्हणून फुगे आनी घोस घेवन ते मेळान नाचतात. आनी ती छत्री आसता जाणा तूं, छत्र म्हणटात तेका. तें मारुतीन आमकां राखण करपाक, म्हणजे मारुतीची छत्रछाया आमचे सगळ्यांचेर उरूनी आनी आमचें राखण जावनी. कानयेच्या फुलात तीन पाट, रावणाची वेल्या जाते वाट.